बॅक टू माय चॅनल. तर आता हांव कॉलेजी कित्याक आयज आमकां वचपाची लेजिस्लेटीव असेंब्ली आनी आतां टायम जालो आहा 7:35 आनी आतां पावलो आहा बस स्टँडार आनी आजून पासून आमी कॉलेजी बस येयली ना आनी कॉलेजी बस येतकूच आजून मेळयलो. कॉलेजी क्लासी कोण नाही. तर काय मागीर हांव क्लासी पावलो आनी मागीर टिचर येवना म्हणून हांव मागीर विडियो काडपा लागलो. मागीर टायम जावपा आयलो म्हणून आमकां टिचरीन आनी बसीन बसुया म्हणून सांगलें. मागीर 10:30 म्हणल्यार आमगे बस सोडली आनी आमी मागीर गेली वचपा लागली. मागीर वयता वयता मागीर त्या अंकलागेचो काम जालें आनी आमकां मागीर कदंबा बस स्टँडाचेर वचूं पडलें. मागीर म्हगे पोटा भूक लागलो म्हणून हांवें मागीर चिप्स खावपा स्टार्ट केलें आनी मागीर आमी थिंगसान रोखडीं वचपा स्टार्ट केलें. तर काय आयज आसली लास्ट असेंब्ली आनी चड भुरगीं येयल्लीं आनी आमी टिचरीन सांगलें की भितर मोबायल व्हरनाकाय म्हणून आनी हांव मोबायल घेयनासतना भितर गेल्लीं. तर काय असेंब्ली काबार जाली आनी आतां आमी वयताय घरा आनी घरा येवचे पयलीं आमकां दिल्लें पॅटीस आनी पॅटीस बीन आमी खायलीं आनी आमी गेलीं घरा. आनी आयजचो व्लॉग हिंगा काबार जाता. थँक्यू फॉर वॉचिंग.